John chapter 11 verse 40. जेजू तिका म्हणालो, तू सतमानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हूण हांवें तुका सांगला न्हय. John chapter 3 verse 17. कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो, संवसाराची नीत करच्याक न्हय, पगार ताचे मरिफा संवसाराची सोडवून जावच्या. Matthew chapter 9 verse 28 and 29. तो घरांत रिगलो तेन्ना ते ताचे सुशें आयले, तवळ जेजून तांचे लागीं विचारले, हे करूंक म्हाका सामर्थ्य आसा म्हूण तुमी सत म्हणटात? तांणी जाप दिली, वय सायबा. तवळ जेजून तांचे दोळे हापडले आनी म्हळे, तुमच्या भावार्था प्रमाणे तुमकां जावं. Matthew chapter 8 verse 6. उपरांत जेजू कफरनामात भितर सरतस एक शतापती ताचे सुशें आयलो आनी विनंती कर म्हणालो, सायबा म्हज्या साकराक हार मारल्या आनी घरांत पडून तो कठीण वळवळटा. जेजू ताका म्हणालो, हांव येवन ताका बरो करतां. शतापतीन जाप दिवन म्हळें, सायबा तूं म्हज्या घरा भितर सोरूंक हांव योग्य न्हय. तूं एक उतार सांगशी जाल्यार पुरो, म्हजो साकर बरो जातलो. इतलें आयकून जेजू अजाप जालो आनी ताचो पाटलाव करून येतल्यांक तो म्हणालो, सतच हांव तुमकां सांगतां, येदो व्हरतो भावार्थ इस्रायेलांत सयत कोणाय थंय म्हाका मेळ्ळलो ना. Chapter 15 verse 22. तेदवा त्या गांवांतली एकली कानान गार्न स्त्री मुखार आयली आनी बोब मान ताचे लागीं म्हणाली, दनिया दाविदाच्या पुता म्हजी काकुल्त कर, म्हजी धूव देंवसार लागून भोव चड वळवळ. जेजून जाप दिली, इस्रायल घराण्यांतल्या सुकोन गेल्ल्या बकऱ्याक म्हणून मात्र म्हाका धाडला. ती ताचे मुखार येवन सरपडून म्हणाली, सायबा म्हाका पाव. पूण जेजून तिका जाप दिली, घरच्या भुरग्यांचो उंडो काण सुण्याक दिवचो समान न्हय. ही म्हणाली ते नीज दनिया, तरी पूण सुणी आपल्या दनियाच्या मेजार जावन पडलेले उंड्या कुडके खातात न्हय. हे आयकून जेजून तिका जाप दिवन म्हळें, बाये व्हरतो तुजो भावार्थ, तुजे अपेक्षे प्रमाणे तुका जावं. आनी तेच घडये तिची धूव बरी जाली. दुआ प्रमाणे शुभवार्ता चॅप्टर 1 1 to 5. वेळा काळा परबे सोबदो आसलो, सोबदू देवासोबे आसलो, सोबदू देव जावन आसलो. वेळा काळा पुर्वीस तो देवासोबे आसलो. सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचून चल्ल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयलेली ना. रचलेले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जडलो आनी तो जिवीस मनशा कळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखांत प्रकाशता, ताका आटापोवंक काळोखान इम्ती जाले ना. आनी सबदू मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली